Nationalist Congress Party of Goa has filed a police complaint against MVR Construction, Minister for PWD and the Chief Engineer of PWD after retaining wall of National Highway 66 collapsed. Sanjay Barde has asked that if there is a car under the debris, the same may be extricated from the mud. He alleged that the retaining wall was only 30 centimeters thick and no piling had been done. MVR is linked to BJP's top politician, Barde stated. It took the PWD's minister 7 hours to reach the disaster spot, Barde said. जो इंसिडेंट सकाळ फुडें जो घडलेलो हो एक्झॅक्टली टायम म्हाका खबर ना. सकाळी 5:30 ठरला का 6 ठरला उपरांत. जर इन्सिडंट घडल्या उपरांत तेज्या पयलीं गाडी गेल्या का गाडी वयच्या पयली हो इन्सिडंट घडला. एक आमकां एक डावट आसा की असो जर रस्तो जर कॉलेप्स जावन सकयल पडलेलो आसा आनी भितर गाडी आसा काय ना, एक गोंयच्या गोवर्मेंटान हेजेर ताबडतोब आयज एक्शन घेवन ताबडतोब हेजेर पळोवपाक जाय. आनी आयज जर पळोवंक गेलो जाल्यार न्हू, ही हो फोटो जो आसा न्हू आनी हे फोटो प्रमाणे आमी त्या दिसा प्रत्यक्ष त्या दिसा हांव आसलो, PWD मिनिस्टर येयलो तेन्ना आनी आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर येयलो त्या दिसा हांव आसलो. तेन्ना हांवें तेका वेरियस क्वेश्चन केल्ले, ते हांव तेजेर येता. पूण हांगा जर पळोवंक गेले जाल्यार हे जो फोटो जो दिसता न्ही, रिटेनिंग वॉल जे आसा न्ही, एक तेंचे हेजे काप खावपाचे काप जे आसता न्ही, खावपा आमी खाता ते काप आसता, एक कसले बेसन लाडू जे काप आसता आनी कसले काप आसता न्ही, तसले कामां कापा प्रमाणे हो रस्त्याचे काम कॉन्क्रीट करून हे दर्याचे उदीक जे आसा न्ही, हेका डायरेक्ट हे जाता. त्या प्रमाणे हे रस्त्याची क्वॉलिटी जी आसा न्ही, हे क्वॉलिटी प्रमाणे जी तेंकां डिझायन जो दिल्लेलो आसता PWD, त्या प्रमाणे MVR कंपनी जी आसा ही एक खंयचे पॉलिटिकल एक व्हडलो पॉलिटिकल इंडियेचो BJP मिनिस्टर आसा तेजे सयऱ्याचें काम हे. आनी हेजेर PWD मिनिस्टर जो आसा न्हू गोंयचो, हो कॉलेप्स जाल्या उपरांत तेका थंयच्यान येवपाक 7 वरां लागलीं. लोकल MLA सुद्दां आसलो न्हू, थंयसर ताबडतोब जो सकाळ फुडें 6 गजाल कळना फुडें तिणी चाव सोडून थंयसर येवन ताबडतोब पळोवंक जाय आसली, तो येयला 7 वरांनी. तेन्ना हांवें तेका वेरियस क्वेश्चन केले, मिस्टर बाबू आजगांवकर म्हटले हे काम जे आसा न्हू हेजेर तुमची कामाची देखरेख आसा काय ना. म्हाका तेणी विचारले तूं खंयसरलो काम विचारले, हांवें म्हणलें म्हापशेचो. म्हापशेचो म्हणून ना फुडें तूं उलो नाका म्हाका म्हणलो, पयलीं पेडणे मतदारसंघांचे भाव जे आसा न्हू तेंकां पयलीं उलो न्ही. हांवें तेका सांगलें कितें, तुमी गोंयांत ट्युरिस्टांक जर वेलकम करता आनी तेज्या पैकी हांव जर एक आसलो आनी हांव म्हाजी गाडी जर भितर गेल्ली, म्हाका तुका उलोवपाक क्वेश्चन करपाक अधिकार आसलो काय विचारलें हांवें. मागीर बाबू आजगांवकर की म्हणलो काय उलो नाका काय उलो नाका, मागीर कितें पळोवया म्हणलो. पूण बाबू आजगांवकराची दादागिरी जी आसा आनी भारतीय जनता पार्टीची दादागिरी, हे जे काम जे आसा न्हू हेतून स्टील म्हणटा ते कांय यूज करूंक ना. जे लोखणाचे आयटम जो आसता, रिटेनिंग वॉल जे आसता न्हू, सकयल्यान आमी वयर बांदकाम करीत गेले न्हू दर्याच्या कुशीक, थंय पायलींग जावंक जाय आसले. हांगा खंय पायलींग जालेलें कांयच ना, हांगा रिटेनिंग वॉल 30 सेंटीमिटर. जी रिटेनिंग वॉल दर्यांच्यान फावंडेशनाच्या वयर सरोंक जाय आसले ते प्रोपर एक्सक्युशन जावंक जाय. पायलींग म्हणजे कितें आसा हे PWD मिनिस्टराक खबर आसपाक जाय. पायलींग म्हणजे सकयल जो पर्यंत जमीन खडक सकयल मेळना, सोलींग करून तेका काँक्रीट घालून लोखण पोंदाक ड्रील करून लोखण घालून पायलींग वयर करपाचें आसता, हांगा तो आयटमूच ना. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद पोलजी, पेडणें.